Guys, welcome back again on my channel Jason Max. So your host Yogan Vishal is here to guide you on proper path. Like life कशी असता ते सांगपाक. Like हांव like न्यूज मिडियांतल्यानूच like कंटेंट मेळटा भरपूरशे म्हाका. Like हांव भरपूरशे व्हिडिओ पळयता. Like कशा थोडे युट्यूबर्स आहा हे ते आसा. पळय कशें आसा तुम्ही like क्रिश्चन्स आसा, तुम्ही like मुस्लीम आहा. म्हाका मॅटर करिना तुम्ही मनीस आहा ते माझ्या खातीर इम्पॉर्टंट. कित्याक म्हाजो लायक हांव एक हिंदू, म्हाजो देव केन्नाच शिकयना की तुम्ही मनीस तुम्ही दुसरे धर्माचे म्हटल्यार तुम्ही लायक वेगळे आसा, तुम्ही लायक कितें आसा, दुसरे आसा, कितें आसा. तुम्ही जशे मनीस तसो हांवूय मनीस, तसो म्हाजो देव. हें हांव सांगपाक सोदता म्हाज्या सगळ्या व्हिडिओच्यान. सो हांव लायक म्हणटालो लायक युट्यूबार व्हिडिओज पळयता. लायक हांव लायक गोंयचे क्रिश्चन्सांक सांगता पळय गोंयान भरपूरशे लोक मराठी उलयता. लायक हांव बाय बसली एक मराठी मिडियमांतल्यान शिकलेलो आसा. म्हाजे लायक हांगा लायक 7 जनरेशन्स मोर दॅन लायक म्हाका खबर आसा तितून लायक पणज्याचें सुद्दां नांव म्हाका खबर आसा, ताजे फुडले 4-5 रिलेशनां खबर आसा. ती कशी खबर आसा म्हाज्या जाणट्यांनी हेंच्यान सांगलेलें आसा. तेजेर हांव तरी म्हाका जरी खबर आहा एक मोर दॅन लायक 700 इयर्स आमी गोंयानूच आसा. पूण तरी पूण लायक तुमकां खबर आसा आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मिनिस्टर ढवळीकर, लायक नियर बाय रवी नायक आसा, तेंच्यांनी आमचे भरपूरशे जागे लुटलेले आसा. कित्याक तेंकां लायक तेंचे टायमार तेंकां लायक राजकारणान एंट्री मेळ्ळी, हे ते मेळ्ळें. सो आमचे तेंच्यांनी इलिगली जागे कशा विकलेले बीन आसा, लुटलेले बीन आसा. आनी तेजे कितें पेपर्स जाल्लेले, कितें सर्वे जाल्लेलो जो आजिलोन सर्वेस केल्लेलो, त्या सर्वेंतल्यान ते डॉक्युमेंट प्रूफ जायना. आनी आतां खंय RTI सुद्दां घाली न्ही ते डॉक्युमेंट सुद्दां मेळना. सिन्स 1991 जेन्ना म्हाजे लायक जाणटेले थोडे शिको सुद्दां नाशिल्ले, तेंकां कशें आशिल्लें फक्त आपलो जागो इतलेंच म्हणपाक कळटालें. तेंचे कडेन लायक पेपर नाशिल्ले, डॉक्युमेंट नाशिल्ले, तेर्म नाशिल्ले, कांय नाशिल्लें. आमकां लायक भरपूरशे लोक म्हणटा लायक कितें म्हणटा ते तुमचे कडेन पेपर आहा ते दाखय, तुमचे कडेन पोर्तुगीज पासपोर्ट आहा. तशें जाल्यार कांय ना. हांव मानता भरपूरशे लायक क्रिश्चन्सां कडेन, भरपूरशे हिंदूं कडेन सुद्दां पोर्तुगीज पासपोर्ट आसा. केन्ना तेंकां कशें आसा तेंची फॅमिली हे ते सपोर्ट करता. लायक हांव म्हाजें सांगता, म्हाजो लायक अंकल आसा व्हडलो, पप्पाचो व्हडलो भाव. सो तो मायट बी लायक म्हाजो पप्पा 1965, सो तो 61 बीन जालो आसतलो, तो 1-5 वर्सां बीन व्हडलो आसतलो. मात तो आमकां केन्ना हेल्प करपाना. कित्याक तेंचे लायक डिस्प्यूट्स ते लग्नाक पयलुचे म्हाज्या म्हणजे पप्पाचे लग्नाक पयलुच्यो झगड्यो तेंगेल्यो अशें जाल्लेलें आसा. सो म्हाका कशें हांव तो पोर्तुगीज पासपोर्ट या वॉटेवर थिंग्स घेवन सुद्दां म्हाका व्हडलें कांय दिसना. कित्याक हांवें पुरी इंडियार आजून भोंवना. लायक म्हाका भायर वचून कितें मेळटलें. हां म्हाका टॅलंट भरपूर आसा. आय कॅन लायक एबल टू स्पीक द इंग्लीश फ्लुएंटली. दॅट इज माय कॅपेसिटी. आनी टॅक्निकल गाय म्हणपाक शकता तुमी म्हाका अशें. कित्याक मॅकॅनिकल इंजिनियर हांव असोच म्हणटा म्हाका स्वता. हांव ते मॅकॅनिकल इंजिनियरिंगाची नॉलेज आसा पळय रायट फ्रॉम द स्मॉल पिन मॅन्युफॅक्चरींग द स्मॉल पिन टू द हायटेक रोबोटिक्स प्रोजेक्ट इतले अशें म्हणजे कशा फिल्डान काम केल्लेलें आसा हांवें. ऑटोमोबायल्स हे ते सगळे सॅक्टरांनी काम केल्लेलें आसा. सो आय वॉज टॉकिंग अबाउट दीस यूट्यूब चॅनल्स. सो कशा तुमी एक क्रिश्चन्स आसा, तुमी लायक मराठी लँग्वेजी डिसरिस्पेक्ट करता. देवनागरी तुमकां देवनागरीचें मिनींगूच पयलो खबर आसा. देवनागरी म्हटल्यार आमी लायक लिपी हे स्क्रिप्चर्स म्हणटा ते कशे संस्कृतान भरपूरशे देवाचे लायक उच्चारण हे ते आसा. सो ते मराठीनूच थोडे लायक कशा महाराष्ट्रीयन जी मराठी उलयतात ती सुद्दां देवनागरी आसना. प्रॉपर मराठी जी आमकां शिकयता दॅट इज लायक देवनागरी लिपी. सो एवरी टायम तुमी लायक कितें म्हणटा ते लायक एक युट्यूब लायक एज अ कितें म्हणटा ते युट्यूब इन्फ्लुएन्सराचो व्हिडिओ पयलो हांवें, डॉमिनीक या समथींग, डॉमिनीक नॉट समथींग, तिचें नांव कितें तरी आशिल्लें, नांव सुद्दां याद येना. कशें आसा थोड्यांची हांव नांवां सुद्दां याद दवरिना. सो तुमकां कितें खुशी मेळटा म्हाका खबर ना. अरे तुमी तुमचो धर्म कितें तो श्रेश्ठ दाखया मरे. दुसऱ्याचो धर्म, दुसऱ्याची लँग्वेज ही कमी करून कितें दाखयता. जे आमचे 40 चोर करता पळय 40 MLA तेच तुमी करता. दुसऱ्याक बोटां दाखोवन कांयच मेळना. ती लायक दुसऱ्याक जेन्ना एक बोट दाखयता पळय ते सगळी हातीची 3 बोटां आसता पळय ती तुजेर येता. एक बोट आसता तें खंय तरी बलतेत कडेन वयता, इंडेक्स फिंगर या म्हणटा ते आमी. सो अशें आसता. सो म्हाका लायक हो व्हिडिओ चड वाडोवपाचो ना. कित्याक म्हाका धार्मीक व्हिडिओ हे ते करून म्हाका कांयच मेळना. म्हाजो देवूय म्हाका सांगिना, म्हाजे विचारूय म्हाका सांगना. हांव मनीसपणान जगपी मनीस, हांव मनशा भशेन वागपी मनीस, पूण हांव एक सगळ्या जिवांची रिस्पेक्ट करता. वॉट एवर दीस लायक कल्चर वी आर फॉलोवींग टुडे, लायक इटींग बीफ, इटींग मीट,
eating chickens, eating like non-veg things is not our culture. Right from the like ancient India, we are not at all like eating that whatever this now today we are eating. This is the main reason for this cancer. This is the main reason we are like running behind this doctor, taking many like medications and all the things. This is like Western culture. So our Western culture is like wrong thing or something. Westernaक कशें आसा भरपूरशे देश थंड आसा थंयूय बीन शेतां रोयता थंयूय बीन लायक हार्डवर्कींग लोक आसता तिंकां थंय गरमी एक मेंटेन करपा खातीर ते टायमार कांय मेळनाशिल्लें सो ते जनावरांक हेका तेका मारून खाताले. दिस इज द एक्चुअल हिस्ट्री ऑफ एवरीथींग स्टार्ट ऑफ द वर्ल्ड एवरीथींग. सो हांव लायक खंयच्या क्रिश्चनाकूय डिसरिस्पेक्ट करना खंयच्या मुस्लिमाकूय डिसरिस्पेक्ट करना. आय लायव इन लायक ह्युमॅनिटी आय लायव इन प्रेझेन्स. This is my reality. So thank you for watching. Please share this video as much as you can and please do subscribe my channel. Show your support. Thank you for watching. Radhe Radhe.